आनी एक विषय म्हणटा पळय तो काय सकाळी देखून नंबर ऑफ केसीस वाडत आसा कितली चिंताची खबर ही ना चिंताची खबर म्हळ्यार आसातच कित्याक आमी कांय नसताना सदल्ले वाडले म्हणटकीर ते वाडली जाल्यार खरी पूण त्यो गोंया भितर हांगाच्यो केसी वाडल्यो अश्यो ना सी एम सांगता तेजेर हांव तर म्हाका सांगपा नाका कित्याक सी एम आनी हेल्थ मिनिस्टरांनी कालच्यान तेजेर दिल्ल्या पूण आयज सी एमान सांजची 5 वरांची मिटींग आपयल्या सगळ्या आमदारांची सगळ्या एमएलएची आमची मिटींग 5 वरांचेर बंद आपयल्या तेजे सगळे चर्चा गोंयान ट्रेन जी स्टॉप घेता ती बंद जावं जाय तें सांजचें आमी डिस्कस तें जातलें कित्याक एमएचे जे काही गायडलायन्स आसतात अशें सी एम म्हणलेलें आसा आनी त्या प्रमाणे काही काही हें करचें पडटा आनी जे सी एमाचे रातीं सुद्दां ते प्रेसाक सांगले त्या प्रमाणे जे गोंयाक येयले ते 90% गोवनच आसात त्या प्रमाणे येयले म्हणटकीच एक सुरवातीक घरा येयले सुरवातीक स्टार्टींगच कोणाक मेळची पयलीं तांकां पयलींच ते नॅगेटीव पॉझिटीव मेळ्ळें म्हणटकीर तांकां कोवीड हॉस्पिटलाक धाडप हें एक पयलींच एक हें घेतलें आसा ताका लागून बाकीच्या लोकांनी भिवपा नाका अशें सी एमान ऑलरेडी सांगिल्लें आसा पूण आयज सांजची मिटींग एक हेजेर सगळी आमची चर्चा ताका लागून सी एम रुलींग आमदारांची मिटींग काय सगळ्या आमदारांची रुलींग पूण गव्हर्मेंटान प्रॉम्प्ट टँक्शन घेतलेलें आसा हे इशू केन्ना सगळे ह्या हेजेर कोवीड-19 सुरवाती पासुनूच सी एमान बरे इनिशिएटिव्ह घेतले आसात पयलीं सुद्दां लॉकडावन सुद्दां करता आसतना आमी गोंय राज्य एकूच आसा जे सगळें लॉकडावन जावचे पयलीं गोंया भितर पयलीं पावल मारला सी एमान सी एमान पयलीं पासून हें घेतलें आसा ताका लागून हें ग्रीन झोन आमकां हें जाल्लो आतां हें जे पेशंट वाडलेले आसात ते गोंया भितर पेशंट तयार जाले ना जेन्ना आतां भायरचो लोक जेन्ना आमच्या गोंया येतात थंय ते मेळ्ळेले आसात ताका लागून सी एम खंय हें करपाक कमी पडलो अशें म्हणपाक जायना गोंया भितर हे पेशंट हांगा तयार जाले ना येयल्ले पेशंट